शिवोली थळाव्या प्राथमिक भलायकी केंद्रात फावो ती वैजकी सुविधा नाशिल्ल्यान आमदार डिलायला लोबोन हुस्को उक्तायला। मुख्यमंत्री आनी भलायकी मंत्री हांकां पत्र धाडटले। तातूंत चड दोतोर आनी नर्सी नेमपाचेर खास लक्ष दिवन ह्यो मागण्यो बेगिनात पुराय करपाचें आव्हान करतले अशें ताणें आश्वासन दिलां। मतदारसंघ व्हडलो असल्या कारणान अंजुना, वागातोर, चापोरा सारकिल्ल्या मुखेल पर्यटन हॉटस्पॉटा सयत सुमार 7 गांवांचो आस्पाव आसा। अपघात जाल्यार 108 सेवा वापरून दुयेंतीक ह्या भलायकेंत हाडटात, जाका लागून योग्य उपकरणां आनी कर्मचारी हांची गरज आनीकय गंभीर जाता, अशें लोबोन स्पश्ट केलें। हे म्हज्या डिमांड्सानूय घातलेले आहा की आनी एक 108 आसूंक जाय म्हणून। And the honorable minister has had given me assurance, and I will again be after him to get it. Like आहली आमच्या हांगा 108 ती परती येयल्या आनी आमकां एक एम्बुलन्स आहा बट 108 ना। बिसायड हांगा एक्सरे मशीनूय जाय एरिया मॅडम चड व्हडली अंजूनचे आनी खंयचे सगळे सो आमचे हे शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी around 6-7 Parra 7 villages it caters to 7 villages, and especially Anjuna, Vagator, Kaiswa, here there are tourists and कोले accident जाता तांकां मागीर पयले म्हणटा ते हांगा हाडटा। and 108 actually has to be kept in Anjuna only. जर कोणाक accident जालो पिकअप करून हांगा हाडपाक, that demand I have already raised, but आतां रिटर्न घालून फॉलो अप करतली आमी। आनी हांगा एक्सरे मशीन जाय नाल्यार आनी कितेंय जाय ते सगळें विथ द हेल्प ऑफ चीफ मिनिस्टर एंड ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर हांगा सगळी वेवस्था लोकांक जाय तशी। स्पेशली वी नीड डॉक्टर्स, मोर नर्सीस हियर। आहात 4 नर्स्यो हांगाचे सॅलरी घेतात, पूण दुसरे कडेन हा म्हणून आमकां आमच्या डॉक्टर हेल्थ ऑफिसर, मेडिकल ऑफिसर आमचे बाय साधनान सांगलेले, एंड वी रेज्ड इट ऑल्सो। मॅडमी आमी पयले सांगलेले आमच्या इलेक्शनाच्या टायमार की हे हॉस्पिटलान आमचे फॅसिलिटीज खूब हे जाताले, तरी पूण आयज मॅडमीन बरो फुडाकार घेवन बारीकशी सगळीं कामां मेनशी फाटले आख्खे रेनोवेट करपाचे, मागीर पंचायती आनी चडशीं कामां जाल्यात। आनी थोडे मॅडम आमचे एक्सरेची मिशिनां, मागीर ब्लड टेस्टिंगाचे थोडे दुसऱ्या ते मातशें आनी टेस्ट केल्यार आनी बरें जातलें। आनी फाटली दुर्गा आमी सारकी मोडलेली, आमी सारकें आमच्या दोळ्यांनी पळयलां कितें जाता म्हणून। सो फाटलें आख्खें दुरीक सगळें न्यू बांदलेलें आहा आनी हांगा पेशेबूय येवपाचें आहा। सो जेन्ना कारणान लोकांक बरी सर्वीस मेळटली हांगा। सो मॅडमीन हांव कोल्यानीच आमच्या वाड्याच्या आनी सहकाराच्या नांवान तुका चडांत चड देव बरें करूं। चापोरा जेटीचेर थळाव्या नुस्तेकारांनी आपल्या उदरनिर्वाहाचेर परिणाम करपी चालू आशिल्ल्या प्रश्नाविशीं परत कागाळी उक्तायल्या। हे हुस्के संबंदीत खात्यांक पयलींच सांगल्यात आनी बेगिनात बेगीन हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर धडपडटा अशें आमदार दिलायला लोबो हांणी सांगलें। आता ते शापोरा जेटीचे म्हटले पळय, ते फिशरमॅन आहा त्यांचो आनी एक डिमांड आसा की ते उदकान सँड बार्स वता, त्या खातीर तांकां ड्रेजिंग कम्स अंडर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी जेटी कम्स अंडर फिशरीज। दोगांयचे एश्युरन्स घेतल्यात आमच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स मिनिस्टर बाब एलेक्स सिक्वेरा, ताणें सांगलां ड्रेजिंग करतलो। इट हॅज टू डू गेट सायमल्टेनियसली डन।